बिल्डींग बांदता ग्रावंड प्लस 1. हा, आनी हे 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 ऑफिसर आहा ते director of panchayat, deputy director, additional director of panchayat, BDO, हे आठूच ऑर्डर पास करता. अरे, पंचायत ओपन करता, सातांतल्या सात मेंबर ओपन करता. ह्या मनशा कडेन डॉक्युमेंट कांय ना म्हणून तरी आसून डायरेक्टर ऑफ पंचायत तेंचे खाला आहा ते डायरेक्ट दिता कोण सेक्रेटरी इशू कर म्हणून. हो कसलो कायदो जालो? टायटल डॉक्युमेंट म्हणटा तुका कोण? ओनरशीप डॉक्युमेंट, ओनरशीप डॉक्युमेंट नासतना आनी मेरली हें घेवन तुमी कोर्टाची ऑर्डर घेवन वयता आनी लायसन्स दिता. अरे, लाय कायदो आहा थंयसर. Rules lay down asking for a title document and not a court order. Court order is not a title document. He has a whole world time. 30 years he had. He could go to the government and get a document. But why he is not going? He fooled everybody. So, आयज हे प्रेस घेवपाक इतलोच मुद्दो. आयज बेतालबाती जाला आनी बेतालबाती आहा, दुसऱ्याय गांवांनी अशेंच चल्लां. म्हाका दूख भोगता. आमी आमदार आशिल्ले, आमी आतां कोमदाचे प्रेसिडेंट आहा आनी म्हाका गांवचे लोक म्हणटा, तुमी कितें केलां काय म्हणून, कोमदातीचो जागो एकलो आता मनीस म्हणून. आनी तोय जाल्यार सारको रस्त्यार कमर्शियल ताका लायसन्स आहा दिला टीसीपीन. अरे, कमर्शियल लायसन्स दिता दितना तुमी पळोवपाक जाय बाबा, तो एमडीआर रोड पार्किंग आहा. त्या कमर्शियल बिल्डिंगा फुडल्यान इस्कॉल आहा, प्रायमरी स्कूल आहा, सायडीन हेल्थ सेंटर आहा, थिंगा पंचायत आहा, थिंगा मागीर हॉल आहा सोशल क्लबाचे, ओपोजीट बँक आहा, थिंगा शॉप आहा. पार्किंग खुंयसर आहा ताका सगळ्या? पूण हो कायदो कसलो आसा सरकारचो, म्हाका समजना. एक एक सायडीन सरकार कायदे हाडटा, दुसरी सायडीन म्हणटा त्याच मनीस. सो आयज हे प्रेस हांवें घेतला, हो विशय सरकाराक पावपाक, मुख्यमंत्रीक पावपाक, टीसीपी मंत्र्याक पावपाक आनी ताका कळपाक तुमी हो हें खातें गेलां, टीसीपी खातें, खातें घेतलां गोंयांत राखूंक न्हू, गोंया. आनी हें खातें हांवें पयलां, आयज 20-25 वर्सां जालीं आमी पॉलिटिकान आहा, आमी पयलां हो हो हें खातें आहा टीसीपी डिमांडाचेर घेवप. इन्नेसान तिन्या पासून उडयो मारून हें कित्याक घेता हें खातें? हें खातें सांबाळपाक न्हू, गोंय गोंय विकपाक, विकून पयशे करपाक. नाजाल्यार तुमी हिस्ट्री काडून पळया, इतले वर्सां, 25 वर्सां कशें जालें हे खात्यान, कशें कितें जालें, कोण गिरेस्त जाले, कोण कोणें लुटले गोंया, गोंय कोणें विकलें, कोणें कोणें पयशे करून बसल्या, तुमकां खबर आहा. पत्रकार सगळी खबर आहा. केन्ना आमचे दोळे उगतना जायना, आमचे तोंड जागोना, बट सगळे खबर आहा गोंयांत आनी सगळे पत्रकार खबर आहा. हे खातें मागतात गोंय राखप न्हू, पळय गोंय लुटपाक आनी गोंय म्हणटा ते होलसेलान विकपाक हें खातें इतलें. Vicky, Vicky, what type of commercial activities are going on in that? It's a shop, what is that? No, restaurant, restaurant. Restaurant. Restaurant, ground plus one बांदला. Restaurant, it's a coffee shop or it's a restaurant? Restaurant तेणें दिलेलें हिंगा. पळय, तेणें हिंगा एक्सचेंज करता, थिंगा एक्सचेंज करता ती एका टीसीपीक, एका बी पीडब्ल्यूडीक एक्सचेंज करता. तेणें आपल्याचे थिंगा रेस्टॉरंट आहा म्हणटा तो रेस्टॉरंट. त्या रेस्टॉरंट लायसन्स ना, काय ना, काय ना, हांव ना बरोबर. It's a restaurant with a bar or? Bar, he might be apply for a bar now. Apply करताना ग्राउंड प्लस 1 कितें शॉप, कितें कसले कसली tea, coffee shop, tea shop, ground plus 1. Electricity आणि water connection have been given on what? ना, दिवंक ना ताका. ताका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन एनओसी दिना, उदकाचें एनओसी दिना, ना ट्रेड लायसन्स ना, ओकुपेन्सी ना, फूड अँड ड्रग लायसन्स ना. चलयता. Illegally, yeah. Illegal चलयता आनी रस्त्यार पार्क करता गाडयो. So what is your demand now? ना, my demand, let this message through you, through media पावन दी सरकाराचे अधिकारी आहा ताका. Have you कोण filed director any, of have you filed any complaint with any authority? हांवें फायल केला. वेगळ्या. As a comunidade president, I आणि file when you came to notice? Order misuse जाता म्हण हाडला. पळय, आतां हांवें सगळे डॉक्युमेंट मागल्या, पंचायताक मागल्या. See, I came to know now, no? Okay. Okay, when I complain, I ask all the list of document. No, will you be complaining? तूं Will you इतलो be writing to the high court? हांव इंटरीम घालता. There is already matter pending before the High Court हा. From panchayat. हांव इंटरीम घालता आनी जे सो मोटो आहा, हेणे जाजांनी घेतलेलो आहा, इलिगल स्ट्रक्चर आहा तेजेर हांव तितूनय इंटरीम घालता. कित्याक म्हाका 10 एका 20 तारखेर म्हाका सेक्रेटरी सांगला, 20 तारखेर तुका सगळे डॉक्युमेंट दिता म्हणून. तूं केन्ना कळ्ळें? केन्ना Second- केन्ना second कळ्ळें? question. तूं कितली वर्सां जाली कोमुनिदादी प्रेसिडेंट आहा? कोमताची प्रेसिडेंट आतां परत आहा. ना, कितली वर्सां जाली कंटिन्युअस तूं? कंटिन्यू 20 वर्सां जाली. 20 वर्सां जाली. तूं केन्ना कळ्ळें? हांवें मेजली, प्रॉपर्टी मेजली न्हू. केन्ना कळ्ळें? 25 तारखेर गेल्या गेल्या म्हयन्याचेर. इतली वर्सां काय खबर नासलें? तुम्ही ह्या इशूचे हेजे पयलीं आमकां आमकां आम पळय पळय, हांवें हें काडलें. कितें जाता, फाटल्यान तो इदोसो जागो आहलो, तो चलयता म्हणून आमी कांय आमकां हरकत आसूं ना न्हू. धाकटो तो गाडो, तेका तो गाडो आहा म्हणून हांवें इगर्जे कडेन बिल्डींग बांदून ग्रावंड प्लस वन तेका हाडल्यान शॉप दिलें. हो इक्वायर करतालो जागो. आतां बिल्डींग बांदतना तुमकां खबर ना तो बांदता म्हणून कोमुनिदादी प्रॉपर्टीक? त्या पासत आमी ओपोज केला न्हू. तेन्ना असो कित्याक गेलो ना तूं कोर्टाक? केन्ना? कोर्टाक. कोर्टा पंचायत ऑलरेडी गेलो न्हू. तूं कित्याक गेलो ना? आमी आमी मेजूंक ना. मेजपा कितें आसा रे? बिल्डींग बांदतना कोमुनिदादी. अरे बाबा, कोमदाची प्रॉपर्टी आमी मेजू फाटली आमी इगोर्जे दिली न्हू पीडब्ल्यूडीक. आमकां कळोन येयलें, पीडब्ल्यूडी एक्सचेंज केलो म्हणलें. बरयतले कित्याक director of panchayat, additional director, BDO, they are misusing their हांव पावर. हांव आतां हायकोर्टान वयता, इंटरव्यू घालता घालता दोन्ही दोन्ही मॅटरांनी, दोन्ही मॅटरांनी. एक आमचो कोर्टाचो आहा. टू the courts आणि गव्हर्मेंटा चीफ सेक्रेटरी तूं बरयतलो काय? हांव बरयतलो, चीफ सेक्रेटरीकूय बरयतलो. Court will direct them. He is interim. If they हांव don't, interim घालताच न्हू. आनी हे कोमदाच प्रॉपर्टी. केन्ना देखूंक घालता? म्हाका तेणें सांगलां 20 तारखेर दिता पण डॉक्युमेंट. पंचायत सेक्रेटरी काडलो, लिव्हीन गेलो. आतां चार्ज येता थंयसर आहा, आयज मॅटर आहा, पंचायत लिव्हीन गेलो 4 दिसांक. So this is what it is न्हू. It's so shameful when matter be pending before the court. Secretary कितें कोण आदवोगादाक तरी गायड करतालो जाल्यार सेक्रेटरी तरी आसपाक जाय आशिल्ले. सेक्रेटरी लिव्हीन वयता. सगळे hand in glove. It is so bad administration कशें चलता तें. हांव नको तुमच्या माध्यमांतल्यान डायरेक्टर ऑफ पंचायत ताका तरी पावोन दी. हे कोण कोण बिडिओ आहा, बिलकूल तकलेन खायना. तुमकां थोडी कळोंक जाय बाबा, एक टायटल डॉक्युमेंट म्हणटा तो कोण, टायटल डॉक्युमेंट म्हणटा तो नासतना तुमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स कसले धंदो जालो? इतलें तरी आसपाक जायना, इतलें सकल वचोंक जायना. टायटल डॉक्युमेंट नासतना बाकीच्या गोश्टी आमी समजून जाता बाबा, म्युटेशन ना, सनाद ना, हें ना, तें करपाक जाता. टायटल डॉक्युमेंट ना. पार्टी फ्लड करता जाल्यार तुमकां सगळ्या पत्रकारांक कॉन्फिडंटान घेवन वयतलो, कित्याक तुमचोय म्हाका सांग तें. हात घालता तूं झेडपी? हा. झेडपी बी कॅन्डिडेट घालतलो? झेडपी पळय, सगळे वस्तू न्हू टायमा टायमा वयली करपाक जाय. टायम जाल मरे आतां आनी कितलो? टायम तो आमकां आहा टायम. लोक आमकां वखता आमी कसले पॉलिटिशियन. आनी जे तुमी तुमी ह्या ह्या म्हणजे गोंयांत आतां आतांचे कोण आमदार आहा तांकां तुमी वखता. आमी देवाक हांवक ना, देवाक नागोवंक ना, देवाक फटोवंक ना, देवाचेर सोपूत घेवन धांवंक ना. समजले तुमी न्हू? आमी कितें करता तें करता, सांगून करता. आं, आमी कोणाक नागोवंक ना, मिकी पाशेन कोणाक नागोवंक ना, कोणाक लुटूंक ना, कोणाक ना जाल्यार कोणाक घेतला आसतलें. कोणूय सांगत तुका घेतला आसतलें म्हण, कोण सांगतो ना मिकीन चोरलो म्हणून, कोणाक दाबयलो म्हणून, कोणाक लुटलो म्हणून, ओ कोणाची फायल घेवपाक, फायल हें करपाक कोणा कोण पयशे घेतले म्हणून, कोणाक जॉब दिवपाक पयशे घेतले म्हणून. म्हाज्या दोनी मतदारसंघात एक हँडिकॅप तुमकां दिसचो ना. जे जितले हँडिकॅप आहा तांकां हांवें पयले कामाक लायलेले, तेंचे तरी म्हाका हें आहा, बेसांव आहा.